So, Reginald Bob, so guest of honor, Dr. Inacio, members of on the dais. Isaac कुशालकायेचो दीस आमकां आनी बो करून वावराडेच्या इश्टाच्या सबस्क्रायबरांक व मोग्यांक कित्याक आयज व्हडी संख्येन तुमी हांगासर येवन ह्या आमच्या वावराडेच्या इश्टाक तुमी सांगात दिलो, सपोर्ट दिलो. तुमचे चड आनी चड हांव दिनवास आठवतां. खेरीज भाशेन जोकीम आनी इनासियो आनी सगळो भार घेवन हो टोर्नामेंट तांणी घडोवन हाडलो आनी हो फर्स्ट एवर वावरेड्यांचो इश्ट टोर्नामेंट गोंयांत तांणी सुरू केलो. तांकां आमचे सबास्की आनी परबी तुमी आमकां पिलारचे संस्थेचे पाद्रींक आमचे मिसांवाचें काम फुडें व्हरूंक जाय तो तेंको दितात आनी ह्या असल्या सुयेगा वरवीं तुमी आमकां आमचो वावर संस्थेचो वावर फुडें व्हरूंक तुमचो आदार तेंको आमकां फावो जाता. तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. वावऱ्यांचो इश्ट जावन आसा एकूच सातवाड्याचो न्यूज पेपर जो रोमी लिपीन पेपर छापून येता. आयज काल ही चड व्हड आमी पळयता रोमी लिपीक लागून आनीक आमचो वावरेड्यांचो इश्ट हे फुडें व्हरूंक आमकां आदार तेंको दिता. तर रोमी लिपीन आमची कोंकणी भास फुडें व्हरूंक हो वावरेड्यांचो इश्ट आमकां एक स्वेग, आमकां एक नमुनो आनी आमचें योगदान असल्या पेपरांक दिवंक तुमचे लागीं हांव मागतां. आमचे व्हॉलंटियर्स थंय सबस्क्रिप्शन घेवंक बसलेले आसात. वर्साक फकत 250 रुपया. आमी ह्या कडेन रोखडेच पयशे दिता पूण जायते फावटी असले कोंकणी भाशेक लागून आमचे हात सुटना. आयज आमकां सगल्यांक एक उलो आमची कोंकणी भास आमी सांबाळूंक आमचे कोंकणी भाशेक आनी खेरीत भाशेन रोमी लिपीन आमी आमचो तेंको दिवंक तुमचे लागीं मागता. सबस्क्रायब करून तशेंच सरकाराचोय आमकां आदार जाय, सहकार जाय. जायते एड्स तांणी आमकां दिवंक जातात, आमकां ते मेळनात. पूण हांव मागतां आमच्या आमदारांची ताणें आमकां सपोर्ट करूंक आनी ह्या बऱ्या कामाक ताणें आमकां ताचो तेंको दिवंक तुमच्या लागीं मागता. आनीक हो टोर्नामेंट घडोवल्यांक ऑर्गनायझींग कमिटी जोकीम, इनासियो आनी ताच्या सांगात्यांक आनी ही येवजण तुमी मांडून हाडलेल्यांक तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. गॉड ब्लेस यू ऑल.